कसलो आरोप तो तो दितलो उत्तर ना. ते भितर टॉयलेट बी ना म्हणून कोणें इन्स्पेक्शन सांगलां? जावपाक कोणें सांगलां? खंयची नोटीस आयल्या? कितें आयलां तेजेर? न्ही आं, आरे ती मेंटेनन्सा केल्या ताका तें सर्विसींग आसता तेजें, कळ्ळें तुका? आनी तो हो डल सिजन तेन्नाच करपा आसता, आमोणा करतात म्हण ते आमोणा ते तेजें काम चालू आहा. आतां तूं म्हणटे इलिगल आहा, कोणें नोटीस दिल्या? खंय आयला नोटीस कोणा? तुमकां कितें आयला? कोण तरी वयता आनी सी आर जेडाक कंप्लेन करता आनी तो येता आनी इन्स्पेक्शन करता. तें कितें अर्थ? आमकां कांय येवना अजून नोटीस ताका कितें आयल्या. आनी म्हाजें ताका सरळ सांगपाचें कितें आहा तें कायद्यान करप, कायद्यान ना तें करपूच न्ही, तो बिजनस गेल्या जाता. पूण कायद्यान आहा तें करप. सी आर जेड म्हाका अजून खबर ना की खंयच्या तुगेलें कजिनो इतलें घातलेलें कोणाक सी आर जेड परमिशन मेळ्ळां काय म्हूण, या खंयच्या जेटीक परमिशन मेळ्ळां काय म्हूण. तुमचो दावो आसा की तुमी सगळी परमिशन सगळी घेतल्या.